Like, subscribe, and get notified. Activists have alleged that people have lost faith in the police. They are ferrying criminals to Hubli as if they are providing Ola service. They also called on the defector MLAs who crossed over from Congress to BJP to resign since law and order has completely collapsed in Goa. They also raised a demand to replace the Home Minister and called for resignation of the Chief Minister. आपल्याची पाळी येता पळय, आपण पडटा पळय, बुडटा पळय, तेन्ना दुसरो मनीस आहा पळय वांगडा तेकाय घेवन बुडटा. सध्या म्हाका अशें दिसलेलें आहा की तो आतां सुलेमान आहा पळय तो एक्सपोज जाला. हळू भायर सरलेलो, कांयच कळोंक नाशिल्लें जाल्यार तो सोडून वयतलो आसलो थंयसर. कळ्ळें तुका. आनी ते 3 कोटीचे कितें म्हणटा पळय डील आसलेलें पळय थंयसर तें जाल्लें जालें. पूण हें एक्सपोज जालें न्ही. आतां तेका वाचोवपाक जाय स्वताक वाचोवपाक तो सगळ्यांक जे पाळामुळां आहा पळय ती आत मारता आसतलो. कोण तरी वाचयतलो म्हणून. सो हेतून म्हाका दिसता की डेप्युटी स्पिकराचें नांव घेतलां पळय जोशुआ म्हणून, हेजेरूय आतां क्वेश्चनेबल आयिल्ली आसा. सो हेंकां पयलीं विचारचें हे तुमचेर नांवां कित्याक लागून क्वेश्चन करता म्हणून हें विचारपाचें. आनी इन्व्हेस्टिगेशन जाता आसतना हेय मनशांक इन्वॉल्व करपाक गरज आसा. पुलिसाचें नांव बदनाम करपाचो जो प्रश्न येना. पुलिसाचें नांव ज्या दिसा तेका पुलीस घेवन भायर गेले पळय त्या दिसा पुलिसाचें नांव बदनाम जालें. आतां पुलिसाचें केन्ना 1 पुलीस 2 पुलीस 4 पुलीस 10 पुलीस तितले पुलीस जावं. रवी नाईक अजून मेरेन जितो आसा, मिनिस्टर आसा आनी आयज ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा बरोबर आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार होम मिनिस्टर बदल करून असले एक्सपिरियन्स होम मिनिस्टर आहा तांकां थंय बसोवपाची गरज आसा. आनी हांव जाल्यार डिमांड करता, गोंय सरकार आयज सारकें चलना. सगळ्या सेक्टरांनी गोंय सरकार फेल जाल्लेलें आसा. ईच एंड एवरी डे गोंय सरकाराचेर आरोप लागतात. तेच्या खातीर हांव जाल्यार मागता की आयज आमचो सीएम बदल करपाची गरज आसा. निवडून काँग्रेसीन येयले ते डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ते बीजेपीन गेले आणि आयचे जे डेव्हलपमेंट आसा बीजेपीचे ते सगळ्या लोकांनी पळयलां आसतलें. लँड डेव्हलपमेंट पळयलां, जॉब डेव्हलपमेंट पळयलां, कसिनो डेव्हलपमेंट पळयलां, कोल डेव्हलपमेंट पळयलां, सगळ्या स्तराचेर डेव्हलपमेंट पळयले. आणि काल जी घाणेरडो प्रकार जाला तो प्रकार पळोवन हे 8 जाण जर भारतीय जनता पार्टीक जर रावता, कितें मायकल लोबो, संकल्प आमोणकर, केदार, मागीर दिगंबर आणि बाकीचे जे 4 जाण आसा जे तुम्ही तेंच्या वांगडा जर रावता जाल्यार तुम्ही तितलेच रिस्पॉन्सिबल आसतले हे गोंयाक काबार करपाक. आयज तुम्ही सगळ्यांनी मेळोन कितें तुमी येयल्यात निवडून एका पार्टीन आनी गेल्यात दुसऱ्या पार्टीन. कित्याक लोकांक सांगला तुम्ही आमकां देवान प्रसाद दिला तेवटेन वच म्हणून आनी लोकांक फटयल्यात तुम्ही. सो आयज टायम आसा जेन्ना हे चुकीचें घडलां तेन्ना तुम्ही फाटी सरोन ह्या भारतीय जनता पार्टीचेर उलोवपाची गरज आसा. कित्याक आयज लोकांनी तुमकां लोक प्रतिनिधी म्हणून निवडून हाडलेले आसा आनी तुमचें कर्तव्य ते लोकां बरोबर रावपाचें. कित्याक आयज लोकां बरोबर सरकार ना. जेन्ना पुलीस डिपार्टमेंट फेल जाता, होम डिपार्टमेंट फेल जाता तेन्ना आमी गृहीत धरूंक शकता की आयचे जे सरकार आहा हें लोकां बरोबर ना. Watch on Herald TV.